सर तुम्ही आज चिंबल प्रोटेस्टाक आयले मग युद्ध सो तुमची हांगा यादी कितें कारण तुम्ही हांगा मेरशे लागींच रावपी सो तुमची यादी बी अशें कितें आसा ह्या स्पॉटार कारण हे जंगल कशें 100% कशें आशिल्लें वर वचता तेन्ना ल्हान ताका कदंबा रोड म्हणटाले आनी म्हणजे एक 2 गाडयो भॅरली सुट्टाल्यो आमी शिमला मेरशे लागीं रावप हांगा येवप जाल्यार हांगा तुका बेस्ट कान्नां बेस्ट चुन्नां जी आसली ती हांगा मेळटाली घरा सांगप ना कारण हांगाचें नांव चुन्नां जर घरा घेवन गेलो जाल्यार कळटालें हांगा गेलें म्हणजे डेंजर आसलें हांगा म्हणजे लोक भिताले रातचे बितचे वचपाक कित्याक पयलींच्या हांगा ज्यो एट्रॉसिटीज पोर्चुगीजांनी केल्ल्यो त्यो खंय ना खंय तरी जातल्यो ती हांगा आदनेरी जाता येता पूण आमी भुरगे कितें शाळेन आसले स्कुलान आसताले येताले सायकली पेडलां मारून वयर येवप तळ्या कडेन वचप आनी हे सगळे एरियेन एक्चुली आमकां जितली याद आसा पळय हांगा खूब जे ते चिमलकार जे आसा ते हांगा तवशे काडटाले हांगा नाशणे काडटाले आनी 2-3 मिरसांगो सुद्दां लायल्ल्यो आमी पळयल्या आमी ल्हानपणांतल्यान पळयल्या आतां ह्या दिसांनी खबर ना कितें चल्लां तें पूण तळें जें आसा तें तशेंच सुंदर आसा तळ्याची एक एक्झीट आसा सकयल म्हाका तसना खबर आसा कितल्या लोकांक ती पूण तळ्याक खंय ना खंय तरी ते चॅनल आसतलो जे प्रॉबब्ली पोर्चुगीज टायमार लोकांक उदक पावयताले कारण ती एक्झीट थंय आसा सकयल आनी अजुनूय म्हाका दिसता ती आसा आमकां शुअर खंय ती एक्झॅक्टली कारण आमी ल्हानपणान अशें वयर चडप त्या सायडींतल्यान हांगाच्यान आनी भुरग्यांनी सगळें वचप फॉरेस्ट करून घेवप शिरेंतल्यान थंय ना मातशें आयल्यातल्यान वयर चडप जें तळें आसा आज जर चिमला जर बांय आसा शेतां जी उरल्या त्या शेतांत जर खंयच्यान उदक जर सारकें म्हणजे पांचळ वयल्यांतल्यान जी पर्कलेजान तें ह्या उदकाचो वापर लोकांक पिवपाचें उदक दिवपाकूय करपाक शकता सरकार म्हणटा आमी 4 वरां उदक दिवपाक शकना पूण हें उदक आज चिमलान 2 वरां उदक येता मेरशेन 2 वरां उदक येता हाजो वापर त्याय गोश्टीक करूं शकता दीस एरिया कॅन बी डेवलप्ड एज टुरिजम स्पॉट एंड इट कॅन बी अ व्हेरी ब्युटिफूल टुरिजम स्पॉट हांगा जर एक नॉर्मल अशें गोंयची विलेज टायप कितें केलें जशें बीग फूट आसा तशें त्या टायप केलें आनी तळें आसा इतलें सुंदर तळें म्हाका तितून पळयलें जाल्यार खबर ना वचून पळय मुद्दम इट इज वन ऑफ द ब्युटिफूल सायट वीच कॅन बी एक्चुली कन्वर्टेड इंटू अ टुरिजम स्पॉट इंस्टेड ऑफ डिस्ट्रॉयींग इट तळें डिस्ट्रॉय करतले गांवूय डिस्ट्रॉय करतले लोकांचो इतलो विरोध आसतना हें डिस्ट्रॉय करपाक सरकार कित्याक फुडें चल्ला हाचेच प्रश्न कळना कारण प्रॉबब्ली काण्णां चुन्नां सोडून ते खायना काण्णां चुन्नां ते फक्त पयशे खातात तांकां ते काण्णां चुन्नां आनी आसाळे म्हणून जे आसा जे प्रॉबब्ली आतांच्या जनरेशनाक प्रॉबब्ली खबरूय आसना हांगा हजारांनी अशीं आसाळ्याचीं झाडां आसा जे आसाळे इतले बरे लागताले पूण ते खंय तरी सरकाराक खबर ना कारण पयशे खावपा शिवाय दुसरी कसली चवूच ना उदक हे 12 म्हयने आसता तळ्याक म्हणटा ते 12 म्हयने आसता तळें ते तळें केन्नाच ड्राय अप जावंक ना अजुनूय जर तूं सांजच्या वेळार हांगा येत तुका मोरांचे आवाज येता हांगा मोर भोंवता आनी एक्चुली त्या सायडीन डिस्ट्रॉय जालाच ओल्ड गोवाचो तो पार्ट आसा जो पठार आशिल्लो आमी ताका मांडूर किंवा बाकीचे जे गांव जे आसा ते गांव डिस्ट्रॉय जाल्याच थंय डिस्ट्रॉय जाल्ल्या कारणान जे जे की जनावरां बारीक सारीक आसा ती सगळी ह्या सायडीन उदका खातीर येता आनी इनफॅक्ट सांजचो भोंवत जाल्यार तुका मोर दिसतले बाकीची जनावरां बारीक सारीक दिसतली भूकची जनावरां हांगाच्यान ना जाल्यार रानडुकर तर भरपूर आशिल्ले पूण ते आतां खंय गेले कोणाक खबर मारून खाले किंवा सरकारान खाले तें खबर ना पूण दीस इज अ व्हेरी ब्युटिफूल स्पॉट इट इज वन ऑफ द मोस्ट बायोडायवर्स एरिया आय डोंट नो वाय गव्हर्मेंट इज हेल बेंट ऑन डिस्ट्रॉयींग म्हणजे कित्याक तेंच कळना आमकां इतले जागे आसा एक्वायर केल्ले खंय तरी घाला मेरशेन आमी शेतां पळयले एक्वायर केल्या तुमी न्ही ती ताका आतां लोकूय ती काय करपाक थंय व्हरूं येता प्रोजेक्ट पूण वॉट इज द आयडिया बिहायंड ओनली दीस स्पॉट एंड वाय गव्हर्मेंट इज फिक्सेटेड ऑन दीस स्पॉट आय रियली कॅनॉट तुम्ही प्रोटेक्ट करपाक जाय म्हणटा चिमला ह्या गांवान डेव्हलपमेंटाच्या नांवार शून्य कांयच ना विक्टोरिया फेर्नांडीस जी चिमलकारांच्या कुस्तार निवडून येताली जाका चिमलकारांनी सदांच वोट मारली आनी विक्टर आमचो हो रुडॉल्फूय ताणें चिमल गांवान शिरेन ह्या गांवांतले लोक ताका मतां मारून निवडून आनी ताका खूब मानताले आज ताणें तांचो विश्वासघात केला ना हेल्थ सेंटर आसा एका रुमान चलता हेल्थ सेंटर ना ग्रावंड आसा ना कम्युनिटी स्पेस आसा हे सगळे जर जे चिमलकारांक जाय ते दिनासतना हें कित्याक आसा तोय जागो तुमी घेता म्हाका एक्वायर केल्लो जागो थोडे जागो दिवचो हांगा एक मांड तयार करून मांड फॉर लोकल युनिटी मॉल कोणाक जाता ताजो फायदो कोणाकच जावपाचो ना तो प्रशासन स्तंभाचो फायदो कोणाकच जावपाचो ना जाल्यार कित्याक डिस्ट्रॉय करपाक चल्ला ह्या प्रश्नाचें उत्तर म्हाका खंयच मेळना आनी इट इज फिक्सेशन इट इज समबडी वॉन्ट्स टू से आय वील डू इट हांव करूनच दाखयतलो कारण कितें हें कळना आय डोंट अंडरस्टँड वॉट इज द रिजन चिमलाचे सकलचें उदक येता व्हांवून थंयच्यान वता ते उदकान ऑटर्सूय आसा यू कॅन सी देम एंड मेनी ऑफ देम हॅव बीन किल्ड वायल क्रॉसींग द रोड वयर येवन केन्नाय पूण ते सकलूच देंवलो जर तुका मातशें ते सकयल ऑटर्स दिसता तुका
It is very biodiverse area. I don't understand the reason for destruction.